जनरल डावट येता की सुभाष फळदेसाय इतलो इंटरेस्ट कित्याक की तो बॉल्सांतले पयशे घालून IIT कशीच करून हांगा हाडपाक सोदता. ज्या ज्या जाग्यार हांव तुमी पळयतले आयज खंय देवळां बांदतात, तुमी खंयच्याय प्रत्येक देवळा कडेन वचून विचारात, एखादें देवूळ स्ट्रक्चर आसतलो, एखादे वेळ आनी खंयच्याय कोणाचे एज्युकेशनल संस्था आसतली किंवा बाकीच्यो अंगणवाडी. म्हजे हातून भितर 3 अंगणवाडी हांवें स्वताक बांदलेले. हांव आमदार ना तेन्नाय बी म्हणजे सगळ्यांक डिक्शनरी दिवपाचो प्रोग्राम 7,000 भुरग्यांक डिक्शनरी दिल्ल्या खूब वर्सां पयलीं. हांव जेन्ना कांय जोडना तेन्ना पसून हांव जो आयला आसा तो समाज सेवेंतल्यान आयला आसा. म्हजी एक संकल्पना आसा, आमी निवडणुकीचेर इतको भरमसाट खर्च करतात, तातूंत भितर एखादे वेळ म्हाका 21,000 स्क्वेअर मिटर जमनी भितर इन्वेस्ट करून तांकां जर सेटल जाता जर जायत आनी IIT सारको प्रकल्प येता जाल्यार कितें वायट आसा. सो सुभाष फळदेसाय असो राजकारणी जमीन घेना लोकांक दिता. हांव अशें दिता म्हणून म्हाका खबर आसा क्वांटम ऑफ लँड ही व्हडली न्ही. हांव दिवपाक कोण मोठो अंबानी किंवा भाटकारूय न्ही. आमी कश्ट करतात. म्हाका खबर आसा ह्या लोकांक जर एखादे वेळ म्हजो प्लेन इंट्रस्ट म्हणजे आयजय हांवें देवाच्या देवळान वचून सांगलां, हातूंत भितर किंचीत म्हजो तकल्यान भितर कसलोय स्वार्थाचो विशय आसा जर जायत जाल्यार कठिणांतली कठीण ख्यास्त म्हाका कर.